सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरया, दोनया देवाक ताकाणुया, आणून आमचो ताका जोया. तारोणातूं कडक दोनया, जिवितातूं सुरू दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटाय, तुज्या राजान व्हरून पावय. तारोणातूं कडक दोनया, जिवितातूं सुरू दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटाय, तुज्या राजान व्हरून पावय. तुमकां दिवन आयची मिसाची भेट सोंपून गेल्ल्या एंटनी वाज हाच्या 3ऱ्या वर्साचो उगडास करून आमी भेटयता. देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत मागुया. आयज जोझफ जॉर्ज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया. आनी सगळीं आमची जण एकल्याची मागणी ह्या वेळार ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमच्या भाव भयणीनो, आमचो सोडवणेचो इतिहास देवान काय बरे भाशेन घडून हाडला आनी बागेवन पावलू आपल्या मिसांव सुरू करता. खेरीत भाशेन ह्या आख्या सोडवणेच्या इतिहासाची एक सामारी दिवन ह्या सोडवणेच्या इतिहासान आमकांय जागो आसा. आमचो जण एकल्याचो रोल कितें हे आमच्या सोडवणेच्या इतिहासान तो आमी जण एकल्यान नियाळू गरज आनी तो आमी बरे भाशेन देवाक मानता ते भाशेन जिवंक गरज. पूण जायते फावटी आमी आमचो जो रोल आसा, आमकां जी जबाबदारी आसा आमच्या सोडवणेच्या इतिहासान ती कुशीन दवरल्या. फकत दुसऱ्यांचेरूच आमी धरून रावल्या. असले आमच्या चुकीचें भोव करून आमची जबाबदारी आमी घेवंक ना देखून आमी देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्यांक दिवताक आनी भोगताक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, मनशा सैम ताचे पुर्विल्ले वडविके परस वर्तें करून तुवें उबारलें. उतरां वर्त्या मोगान तुवें आमची सोडवण केली म्हूण उगडास धर. पवित्र स्नानाच्या गुटा वरवीं नव्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. तर आमचे जिणेन तुजी कृपेची देणी तूंच सदांकाळ सांबाळून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणां. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलू आनी ताचे संगाती पाफोस नावन तारवार बसून पांसफिलियाच्या पेरगाक गेले. हांगा तावन तांकां सोडून जुआंव जेरुसाल्याक परतलो. पूण येर सगळे पेरगा तावन फुडें वचून पिसडेचे अंत्योकियेंत पावले आनी सोनवारा दिसा
देवस्थानांत भितर सरून थंय बसले. समृद्धींतली आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांतली वाचपां जातूच देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां असो निरोप धाडलो: भावांनो, तुमकां खुशी जाल्यार तुमच्यान पोरजेक उपशां करूं येता. पावलू उबो रावलो आनी आपल्या हातांत खुणां करून ताणें म्हणलें: इस्रायलाच्या मनशांनो आनी देवाची भक्ती करतल्यांनो, आयकात. इस्रायल पोरजेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक विचून काडली आनी ती विदेशी कशी इजिप्तांत आसली तेन्ना तांची ताणें एक पोरजा उत्पन्न केली आनी व्हडले पडवेन तांकां थंयसरली भायर काडली. 40 वर्सां तांकां अरण्यात सांबाळली. कानानांत 7 राष्ट्रांचो बोस करतोच सुमार 450 वर्सां पर्यंत तांचो देश इस्रायलांतांक दिलो. ह्या उपरांत सामुएल प्रवादी ये पर्यंत ताणें तांकां नितीदार दिले. मागीर तांणी राजा मागलो आनी देवान 40 वर्सां पर्यंत तांकां बेंजामीनच्या कुलाचो किसाचो पूत सावलू दिलो. मागीर ताका निखदायल्या उपरांत तांचो राजा जावंक देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हणलें: म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसीचो पूत दावीद मेळ्ळा. सगल्यो म्हज्यो खुश्यो तो करतलो. आपले भासावणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोडवणदार उपजयलो. जुआवान आखे इस्रायलाचे पोरजेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगडलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम संपोवच्या वेळार जुआवान म्हणलें: तुमी चिंतात तो हांव न्हय. म्हज्या फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाण्याच्यो वाड्यो सोदूंक म्हाका फावना. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुकतात. जबाब: तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलें. परतून म्हणयात: तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलें. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकणटलो. पिणकेचे पिणकेंत तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासनाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अणकोन करून दवरलय. जबाब: तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकणटलें. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो बावलो ताका गोट करतलो. जबाब: तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलें. म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग ताका सांबाळटली आनी म्हज्या नांवान तो जैतिवून जायत वेतालो. तो म्हाका म्हणटलो: तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारुणाचें खडप. जबाब: तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलें. उद्गार. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy सर्वेस्परा, zoy सर्वेस्परा, zoy सर्वेस्परा. सौम्या जेजू क्रिस्ता, तूं विस्वाशी गोवाय, मेळ्यांतलो मालगड्डो. दोया मोया करून तुज्या रोगतान तुवें धुली ही आमची पातकां. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy सर्वेस्परा, zoy सर्वेस्परा, zoy सर्वेस्परा.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुवावां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका आसूं शिसांचे पांय धुल्या उपरांत जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, आपल्या दुनियावून चाकूर व्हड न्हय, तशेंच पाटयलोलो कोण आपणाक पाटयला ताचेवून व्हड न्हय. हें जाणा जावन तुमी तें करशात जाल्यार तुमी सुभागी. हांव तुमची सगल्यांची खबर करिना. कोणाक हांवें विचून काडल्यात तें हांव जाणा, पूण पवित्र पुस्तकांतलें हें उतर पाळोवन येवंक जाय. जो म्हजे बरोबर जेवणाक बसला ताणेंच म्हजेर खोंट उबारल्या. हें घडोवन येतलें तेन्ना हांवूच तो म्हूण तुमी सोत मानचे खातीर हें घडचे आदींच हांव तुमकां सांगून दवरतां. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगतां, हांव धाडटां ताका कोणूय मानून घेता जाल्यार तो म्हाका मानून घेता, आनी म्हाका मानून घेता तो म्हाका पाटयला ताका मानून घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मनशाचे सोडवणे पासत दिलो. आनी ही सोडवण हो सोडवणेचो वावर मनशान पयलेंच पातक केलें तेन्नातावन सुरू जालो. देवान काय बरो संवसार रचलो आनी त्या उपरांत मनशाक रचून मनशाच्या हातान जी झुट्टी दिल्ली मनशान पातक केलें. मनीस सैम पातकी आनी ह्या पातकांतले सोडूंक जाय आनी नवें जिवीत परतून दिवंक जाय. ह्या पासत आख्खो सोडवणेचो इतिहास आमचो काय बरो. पवित्र पुस्तक आमकां हो आख्खो सोडवणेचो इतिहास आमचे मुखार दवरता. हाच्या पयल्या वाचपान भाग्योन पावलू हो इतिहास, ह्या इतिहासाचो एक ल्हानशी सामारी करता. जेन्ना पयले पावटी पावलू हे पर्जे लागीं उलयता आनी पावलूक थंयसर मान आसलो तांचे मदें, कित्याक पावलूचो रोल पयलो दुसरे भाशेन आसलो. म्हणजे जे कोण जेजूचो पाटलाव करतात, जेजूचे पाटलावदार आसात, हो नवो जोमो एक सुरू जाला ताका पिडापीड दिवपाचो, तो काबार करपाचो, वो तांकां बंद करपाचो, कित्याक ते जुदेव धर्माचेर आड अशें तो समजतालो. म्हणटूच पावलूक जेन्ना परतून उलोवंक दिलें, जेन्ना ते सिनागोगान गेल्ले तेन्ना पावलू हें आयज उलयता. आयज आमी पयल्या वाचपान जशें आयकलां ही धाकटीशी सामरी, आनी तातूंत एकल्याक एक रोल आसा, एकल्याक एक काम दिल्लें आसा. ह्या आख्ख्या सोडवणेच्या इतिहासान जेजू येव पासून एकल्यान आपआपलें काम केलां. जावं ते प्रवादी, जावं ते राजा, जावं ते विचून काडलेले जे व्हड मनीस आसले, पेट्रियाक्स आसले, तांणी एकल्यान आपआपलें काम केलां. जेजू जेन्ना आयलो तेन्ना जेजून आपणाक जाय तांकां विचून काडले, 12 जाणांक आपणा बराबर. जशें आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, म्हाका जाय तांकां हांवें विचून काडल्यात आनी कोणाक हांवें विचून काडल्यात तें हांव जाणा. तातूंतूय जातून विचून काडलेले आसा एकल्याक एक रोल आसा. आनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत आनी जेजू स्वर्गार चडून तांकां पवित्र आत्मा दिल्या उपरांत एकलो भायर सरून हो वावर ते करतले. आनी हो वावर भावा भयणींनो आजून पासून चालू आसा. आयज हेच सोडवणेच्या इतिहासाचे आमी भागिल्ली, आमकां वावर दिल्लो आसा, कित्याक आमी जेजूचे पाटलावदार आनी सोडवण मानून घेवंक आमी मुखार चल्ल्या. ह्या आख्ख्या संवसारान जो सोडवण सोदता संवसार, तातूंत थोडे जाणी मानून घेतला तसले आसात, थोडे मानून घेवंक ना तसले आसात, जाल्यार थोडे मानून घेवनूय भितर रावन एके भाशेन फाटल्यान सुरयो मारतात तसले आसात. जशें जुदासा विशीं जेजू उलयलो, हांवें विचून काडल्यात, पूण म्हजे बरोबर ताटान हात घालता तांतलोच एकलो म्हजेर ताणें खोंट उबारलेली आसा. तुमचेच मदलो एकलो म्हजो घात घेतलो.
आयज असलेय मनीस आमचे मदें आसात, आमच्या धर्मांत आसात, आमच्या जोम्यांत आसात, आसपाकूच जाय घडये ते. कित्याक जरी तर जेजूच्या सोडवणेच्या वावरान जेजू सगळें जाणा जावनूय जरी तर एका घातक्याक जेजून विचून काडलेलो जाल्यार आयज आमचे मदें घातकी आसात जाल्यार तें व्हडलेंशें अजाप न्हय. देखूनच आमचो सोडवणेचो वावर, आमकां कोण घात करूं, आमकां कोण फाटीं ओडूं, कोण आमची तोखणाय करूं, वो कोण आमकां आमचें नांव पिड्ड्यार करूं, वो आमकां फकत क्रिटिसायज करूं, वो घडी नाका जाल्ल्यो खबरो घालूं, वावर सदांच चालू उरूंक जाय, सोडवणेचो वावर. तर आयच्या दिसाक जण एकल्यान आमी आमकांच विचारचें, म्हजो सोडवणेचो वावर आनी ह्या सोडवणेच्या इतिहासान वो ह्या सोडवणेच्या वावरान हांव खंय आसा, म्हाका कितें करूंक आपयलां आनी हांव कितें करतां. जरी तर जें काम देवान दिल्लें आसा, जेजून आमकां दिल्लें आसा, तें जरी तर हांव करतां, खुशाल जाव आनी हो वावर चालूच दवर. जरी तर वांकडे वाटेन गेल्लो आसा, जुदासा भाशेन भितरूच रावून, भोव करून पवित्र सभेन भितर रावून, आयज थोडे जाण आसात पवित्र सभेचेरूच मारतात फार, पयस रावून, लागीं येवन न्हय, जावं सोशल मिडिया वापरून वो तोंडाचें उतर एकामेकाक सांगून खबरो करून, नाका जाल्ल्यो खबरो घालून पवित्र सभेन भितरूच रावून घात मारतात. जाल्यार हांव करता तें सारकें आसा काय तें दुसरे भाशेन करपाक जाय? चान्स आसा आजून पासून. जुदास आनी दुसरे वाटेन आसलो पेद्रूनय जेजूक नाकारलेलो हो वावर करता आसतना, पूण पेद्रून आपलें मन बदल्लें, बोगसणें मागलें, परतून ह्या वावरान मिसळ जालो. जुदास घात केल्लो, तो घातकीच उरलो आनी ताणें आपलो जीव सोंपयलो. सोडवणेच्या इतिहासांतलो वो सोडवणेच्या वावरांतलो भायर रावलो. आयज जण एकलो आमी कितें करूंक सोदता? सोडवणेच्या वावरान भागेली जावंक सोदता काय जुदासा भाशेन आमी आमकांच साणूंक सोदता? तें आमचेर जण एकल्याचेर दल्ललें आसा. जेजू आमकां आपयता आमी परतून येवंक, ह्या सोडवणेच्या वावरान भागेली जावन, एकामेकाचो मोग करून आनी एकामेकाक आदार दिवन, एकामेकाची सेवा करून हो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक आनी हे भाशेन जेजू आख्ख्या संवसाराक दिवंक आनी जेजू सोवें आख्खो संवसार एक फामील कशी बांदून हाडूंक आमकां जण एकल्याक आपयल्यां. तर हो उलो मानून घेवन हे पवित्र मिसाचे भेटेन भाग घेता आसतना आमकां जण एकल्याक ही कुरपा दी म्हूण मागुया. भेटवणे वेळार गीत घेवया. C32 पेज नंबर 42. C32 पेज नंबर 42. सर्वेश्वरा देवा स्वीकार कर हे देणे त्या सोऱ्या उंड्याचे, ही भेट तुका मानता, दोशी कर हे भेटे गातां सुख दुख आमचे. यादीक पवित्र उतरा उलटलो उतुचार त्या सोऱ्या उंड्याचो, आमचे देणे करूं भावतलो क्रिस्ताचे, कुद्रोगो त्रास आमचो. सर्वेस्परा देवा स्वीकार कर हे देणे त्या सोऱ्या उंड्याचे, ही भेट तुका मानता, दोशी कर हे भेटे गातां सुख दुख आमचे. यादीक पवित्र उतरा उंटलो बुदूचार त्या सोऱ्या उंड्याचो, आमचे देणे करूं पावतलो क्रिस्ताचे, कुद्रोगो त्रास आमचो. आमचे देणे करूं पावतलो क्रिस्ताचे, कुद्रोगो त्रास आमचो. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेत आमच्या आनी आख्खे पयसुवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, धुपावरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्याचो परमळ तुजे मुखार चडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक
कोनवाळा येवन आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओ अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गीन तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगो उठुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. सोडवणीच्या इतिहासान आमी भागिल्ली आनी आमकां जण एकल्याक वावर दिल्लो आसा. आमचो वावर बरे भाशेन करून देवाक मानता तशें आमी ह्या सोडवणीच्या वावरान भागिल्ली जावंक आमकां कृपा मागुया.
सगळीं बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवट ही पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी शिवूंक येता. ती आमचेर जट्टी आनी कास्ट हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेन वखद दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुस्तार म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कमन्यावा खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत तूं भोव पवित्र संस्कार हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता, आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. घेवंक आशेता. हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवडटा. एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजांत रावूंक ये. आमच्या काळजांत रावूंक ये. पळयात, सदांकाल संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. सर्वेस्पराक जोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या स्वयंबाक तूं वखद लायताय,
आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो फोड आमच्या जिवितांत चडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. खेरीत भाशेन आमी देवाक दिनवासुया. कालच्या दिसाक जशे रिपोर्ट्स आयिल्ले आसात, इटालियाक आनी इज्रायलाक कोरोना व्हायरसाचेर आड झुजपाक हें वॅक्सीन फावो जावपाक जायते लागीं पावलेले आसात. आतां हे बरे टेस्ट जे आसात ते बरे भाशेन जावंक, ते सक्सेसफूल जावंक आमी खेरीत भाशेन देवा लागीं मागुया, देवाक आर्गां दिवया, कित्याक देव आमची काळजी घेता. त्या मेरेन आमी सगळी जी काळजी घेवपाक जाय, प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय, घरा रावपाक जाय, रावुया. बेश्टीच आमी भायर सरची न्हू. आनीक हीट वेवूय येवपाची आसा अशें आमकां सांगलां फाल्यां तावन. मातशें सगल्यांनी चतराय धरची आनी आपआपल्या जिवाची काळजी घेवची. आमचें मागणें देवाक उबारुया. सूर पदवेदार आनी काकलुत्सारा देवा, सूर पदवीदार आनी काकुत्सर देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तुज्या आख्या रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोरोना व्हायरस पिडे काल कश्टवतल्यां पासत कश्टावतल्या पासत तुका आमी तुका आमी प्रार्थना उबारता. प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडाईन ती कोणवाय आयकून घे. आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली याची सुरू जाली पेस्त पिडा पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाली येवंक नियंत्रणा खाली येवं. हे पिडेक लागून हे पिडेक लागून दगदवतल्यांक दोगदोगतल्या बेगीनच इलाज बेगीनच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती पावती बळ शक्ती मेळचे खातीर मेडचे खातीर तुजो आदार मागूंक तुझा आदार मागून आमी तुजे सरशीं आमी तुजे श्रशी येता. येता. हे पिडेचेर हे पिडेचे अभ्यास करतल्या अभ्यास करतले विज्ञानाक विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन गुणातीत वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक बेगीनच सोदून काडून आदार दी म्हूण आदार दी म्हूण तुजे लागीं तुझ्या लागीं आमी मागता. आमी मागता. आमच्या सरकाराक आमच्या सरकार आनी भोव करून अनुभव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक भलायकी अधिकाऱ्या परजेच्या बरेपणा खातीर प्रजेच्या बऱ्यापणा फावो ती पावलां मारूंक पावती पावला मारून तुजे जाणवायेन तुझे जाणवे उजवाडाय. स्वाडाय. जेजू क्रिस्ता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोम्यावरी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओळखकार. शर्टा गीत घेऊया. F15 पेज नंबर 92. F15 पेज नंबर 92. मोसो पाटलाव करूं तुझी खुशी जाल्यार तुझो कुरिसुबार चलये मोजे फाटल्यान आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता आपलो जीव खऱ्यांनी तो सासना गोगडायता. असो पाटलाव करूं तुझी खुशी जाल्यार तुझो कुरिसुबार चलये मोजे